शैलेश बाब, ट्रान्सफॉर्मरा कडेन कितें करता तुमी? पळयतालो कितें आसा, सगळे जाण स्मार्ट वेज सोडटा करप्शनाच्यो, तेतूंतलो हो एक दाखयता कशें तें. आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान म्हणजे हो जो सुदीन ढवळीकार आहा एमजीचो, मुद्दम म्हणटलो एमजीचो हो जो ढवळीकार आसा, हेणी हें केलां. आतां हेच्या भितर खुबश्यो गजाली आसा ज्यो करूंक जाय त्यो केन्नाच करूंक ना. फॉर एग्जाम्पल आतां हो तेणी हे घातलें एक एक जाग्यार तर इतके कंजेस्टेड आसता, जो बाबडो कोण लायटमॅन भितर आसता पळय काम करपाक, ताका जर चुकून जर शॉक येयलो जाल्यार त्या लोकांक लागून अजून चड हें जातलें. हेणी हे कित्याक केलें तें म्हाका खबर ना, पूण हे जर करता न्हू तर ते रितीन करचें आनी अकॉर्डिंग टू प्रोसिजर करचें अशें म्हाका दिसता. कारण हे पळय आतां हांगा पळय भितर सगळीं झाडां येयल्या, हे पळय सगळीं झाडां येयल्या. असले जेन्ना तूं घालता पळय, स्पेशली जेन्ना लायटीचें इलेक्ट्रिसिटीचें, तेन्ना जी खडी येता पळय, मातशी व्हडली खडी येता, सगळ्या कडेन खडयो घालच्यो पडटा. आनी खडी घातल्या कारणान ही झाडां वयर सरना, ही जे रोंपे आहा ते किल्ल्याना, आनी हेतून खंय तरी कोण काम करता पळय ताका त्रास जायना. हेणी हें केलां कित्याक तें म्हाका आयज पासून कळना. एका एका जाग्यार तर कंजेस्टेड आहा, बेश्टे तेका. आनी पळय डेंजर सोड, हें सोडून दी, हेज्या पयलीं बी आसलेले तेन्नाय कोण कांय करनासलो. आतां एका नवें कितें सुचलें म्हाका खबर ना. हांव खूब दीस जालो हेजेर विचार करता आनी खूब दीस जाले हांव पळयता हेजेर उलोवपाचें कितें तें. कारण हांवें आत्तां म्हटलें स्मार्ट टॅक्निक्स, स्मार्ट सिटी जाली काय ना खबर ना, स्मार्ट वेज ऑफ करप्शना जाली. एंड वन ऑफ द वेज हो पळय हो. कारण भितर कांय घालूंक ना, बेश्टेच हें घातलां आनी दवरलां, गरजेचेंच ना. सिम्पली इट इज 100% वेस्ट ऑफ मनी. कशें सांगता हांव, जे करूंक जाय तें करूंक ना, जे करूंक जाय पळय तें करूंक ना. आतां हांगा जर खडी घातलेली, वेवस्थीत केल्लें, आनी एका लॉक तरी घालूंक जाय आशिल्लें. आतां हें तेणी घातलें फॉर द प्रोटेक्शन. कोण येता हांगा मरोंक? सकयल हें घाला मरे, खडी घाला मरे, ज्या कारणान झाडां किल्लोची ना आनी जे कोण बाबडे लोक काम करता पळय तांकां बरे भशेन काम करपाक गावतलें. एका जाग्यार इतके कंजेस्टेड आसा की जर भितरल्यान काम करतना शॉक लागलो तर भितरल्या भितरूच आडकोन मरतलो. म्हणजे सुदीन ढवळीकारान विचार करून कितें तरी करचें न्ही. विचार करून, इतकी वर्सां जालीं तो आमदार आसा, इतकी वर्सां जालीं तो मंत्री आसा, कितें तरी नॉलेज आसतली. असलें हें पयल्या उपरांत सरकशी, ह्यो सरकशी पयल्या उपरांत अशें दिसता दीस आर युजलेस मिनिस्टर. बेश्टेच आसा हे कॅबिनेटान, हांकां कांयच सुचना पळय, असलें सुचता. व्हेरी क्लियर कट कळटा हें सगळें करप्शनाचो वेज हो जावंक जायना. आतां गोंयभरान ह्यो घातल्या, तुवें पयलां आसतलें. अरे म्हाका सांग, ह्यो लायटी सारक्यो कर. जे रस्ते फोडून उडयले पळय, अंडरग्रावंड केबल करूंक ना तुवें. फोडून बांदलेले. एक्सपोज आमीच फाटीं दिसता दाखयलें, एक्सपोजिशना टायमार जे रस्ते बरे केल्ले पळय प्रमोद सावंतान, हेणी फोडून उडयले हेज्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी. म्हणजे तुमी एकटो बांदता आनी दुसरो फोडटा, परत टेंडर काडटा. अरे कोटी मोडून रस्तो बांदलो, कोटी मोडून तो अंडरग्रावंड केबलीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, आनी आतां तुमी कोटी मोडून परत रोड बांदतले. टॅक्स पेयरचो पयसो खंय तरी. टॅक्स पेयरांनी मरे भाटान लायल्या झाडां पयशांची. तांकां अशें दिसता, स्पेशली सुदिनांक दिसता आसतलें की टॅक्स पेयर जे आहा पळय तांच्यांनी भाटान बांय फाटल्यान झाडां लायल्या म्हणून. बांय कित्याक म्हणटलो पळय त्या सुदिनाक खबर आहा, बांय फाटल्यान झाडां लायल्या आनी तांकां अशेच पयशे गावता. अरे तुमी मात विचार करिना. जी गटर आसा पळय, जो गटर आसा थंयसर सगळी माती भरली. हांव तुका कितके कडेन दाखयता. आनी हे सगळे पाड घालून उडयला. करता जाल्यार सारकें करा मरे. आतां पळय तेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी लायटी काडटाले मरे, हेजो डिपार्टमेंट लायटी काडटाले इन द नेम ऑफ मेंटेनन्स. करताले काय ना. अबे हांगा लक्ष मार, अबे हांगा लक्ष मार. आतां हे पळय केला कसलो बायच्या घोवाचो मेंटेनन्स केला. यो हेवटेन यो दाखयता तुका, राव आतां दाखयता. हेंची मरे स्मार्ट करप्शना दाखयता हांव. तर बायच्या घोवाचो केला मेंटेनन्स. पळय हे कितें, ही फूल मरे वायरी सकयल येयल्या मरे. हे कितें सगळें सकयल येयला मरे. ओके, कसलो मेंटेनन्स केला तर तुमी वराची वरां लायटी काडटा
वराची वरां लायटी काढून म्हणजे मेंटेनन्साच्या नांवान हेजे डिपार्टमेंट वराची वरां लायटी काडटा आणि मेंटेनन्साच्या नांवार आमकां दिता कितें? हें कितें सगळें? हें कितें? माझी मागणी आसा सरकारा कडेन ह्या मंत्रीचेर मातसो लक्ष दवरचो. एक तर हें करता जाल्यार बरें करचें, आमकां दाखोवपा खातीर कांय करच्यो न्हू. तुवें एक शब्द वापरलो आता ह्या मंत्र्याचेर लक्ष धरपाची गरज आसा म्हणून. जाल्यार कित्याक स्पेसिफिकली तुवें कित्याक वर्ड यूज केलो? पळय कितें आसा, हांवें आत्तां म्हटलें देर आर स्मार्ट वेज ऑफ करप्शन. आतां जशें हें घातलां अख्ख्या गोंयभरान सगळे ट्रान्सफॉर्मरा कडेन घातलां, एका जाग्यार जागो ना तरी घातलां. कित्याक घातलां हेजें क्लियरिफिकेशन दिवचें मंत्र्याक. अरे घालता जाल्यार बरे भशेन घाल न्हू, सकयल फुकडी कित्याक घालूं ना तुवें? काम करतलो मनीस करतलो कसो काम? शॉक येवन मेलो बी जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो तेची? पावस पयला सकयल खडी आसता, कित्याक आसता? झाडां येवंक जायना आनी जेतून लोक काम करता किंवा इलेक्ट्रिसिटी जे केबलिंग बी कितें आसा पळय ताका त्रास जावपाक जायना म्हणून तुमी हें करपाक जाय म्हणून करता काय? लोक बेकार आसा म्हणून टॅक्स भरता म्हणून करता? हेजें क्लियर करपाचें म्हणून म्हटलें स्पेशली प्रमोद सावंतान ह्या मंत्र्याचेर लक्ष दवरचें. ओके. कारण हो मंत्री लास्ट टायम हांवें उलयलेलें, ह्या मंत्र्यान बेश्टीच कॉन्ट्रॅक्टां दिलेलीं आसा आनी काम म्हणटा तुजे कडेन सुपरवायझर आसा, तुज्या डिपार्टमेंटा कडेन कोण आसा, कोणूच काम सारकें करिना मरे. हें आत्तां दाखयलें हांवें मेंटेनन्साच्या नांवार तुमी अख्खो दीसभर लायटी उडयता आनी काम केलें करता. एकूय वायर सारकी ना, सगळे कडेन झाडां तशीं आसा. काम कितें केलां तर तुमी? फोटिंगपणाचे सगळे बाजार हे आनी हेची फोटिंगपणां लोकांनी सद्या दाखोवपाची गरज आसा. ओके. शेवटचो प्रश्न विचारता तुमकां. अंडरग्राउंड केबलिंगाचेर हे धोरणां चालू आसा. तुमचे वाठारान येयला अंडरग्राउंड केबलिंग? हय येयला. रस्तो फोडला मरे सगळो. रस्तो फोडला, जे बाबडे गटर आशिल्ले पळय पाणी वचपा खातीर तेतून माती भरल्या. आतां थंय वयल्यान जाता स्विमींग पूल. हांव एक्चुअली फाल्यां परवा लायव्ह येवपाचो आसलो. हांव म्हाज्या कामान बिजी म्हणून म्हाका करपाक गावना. एक आमचो फ्रेंडूय हॉस्पिटलान आहा. सो हांगा हें कितें जाल्लेलें आसा, हेंकां कोणाक विचारपीस करपी ना. आनी हेंचे कॉन्ट्रॅक्टर कोण? येल्लप्पा, कल्लप्पा, शेटाप्पा, बसाप्पा, हेंकां कोण आमचे गोंयकार गावना. म्हणजे गोंयकारांनी हांगा काम करपाचें, कश्ट करपाचें, मेहनत करपाची आनी टॅक्स भरपाचो. आनी हे जे कल्लप्पा येल्लप्पा हे कोण आसा पळय हेंच्यांनी व्हरोन कर्नाटकान ते पयशे घालपाचे. गांधीजीन एक उतर म्हटलेलें, हांव उगडास करता आयज सगळ्यांक तुमकां. गांधीजीन कितें म्हटलेलें, जो गांवांतलो पयसो आहा पळय तो गांवांत आसचो, जो शहरांतलो म्हणजे सिटींतलो पयसो आहा पळय तो सिटीन आसचो, आनी देशाचो जो पयसो आसा पळय तो देशान आसचो. हे महात्मा गांधीन म्हटलेलें. आयज हांगा घडटा कितें? सिटीन कॉन्ट्रॅक्टर राजस्थानाचो, सिटीन कॉन्ट्रॅक्टर कर्नाटकाचो, महाराष्ट्राचो, हांगसरले पयशे थंय वयता आनी रस्त्यार आमी पडटा गोंयकार. आनी गोंयकारांक लज ना तें सांगता. परत परत गोंयकार त्याच डिफॅक्टरांक हाडटा, त्याच बेब्यांक हाडटा आनी त्याच शेड्यांक हाडटा. गोंयकारांकूय बरे लोक दिसती पडना. हेजो अर्थ गोंयकारांनी जी भाटां आसा पळय, शेतां आसा किंवा जे पोर्स आसा आपले गार्डन, थंय गार्डनान पयशांची झाडां लायल्या, तांकां कांयच फरक पडना. पण आमकां पडटा, म्हाज्या सारक्या खुबश्या गोंयकारांक पडटा. हेज्या खातीर आमचो पयसो हो असो वेस्ट जावचो न्हू म्हणून हो एक आमचो अवेरनेस आसा. आनी हें हांव करीत रावतलो रे, करीत रावतलो. तुजें कितें? थँक्यू.